जेजून उरपोचीक म्हणलें, बरें झाड वायट फळां दिसचें ना, न्हय म्हूण वायट झाड बरें फळ दिसचें ना. ताच्या फळां प्रमाणे दर एक झाड वळखून मेळटा. कांट्याची कोणेच आंजिरां काडल्यांत म्हूण ना, न्हय म्हूण सोरोताच्यो कोणेच दाखोव काडलेल्यो ना. बरो मनीस आपल्या काळजाचें बरें भांडारांतली बोरी काडून दाखयता. वायट मनीस आपल्या वायट भांडारांतली वायट काडून दाखयता. तर काळजांतलें बरो नतो तेच तोंडांतल्यान उतरांनी व्हांवता. म्हाका तुमी सायबा सायबा कित्याक म्हणटात आनी हांव सांगतां तें करिनात? जी कोण म्हजेशी येतात, म्हजें उतर आयकतात आनी त्या प्रमाणे चलतात ती सगळीं कोणा सारकी तें सांगता. घर बांदलेल्या एका मनशा सारकी ती. ताणें कोल कोणून कोडपाचेर बुन्याद मारली. आर आयली तेन्ना त्या घराचेर उदकाचो लोट बसलो, पूण तें हालोवंक जालें ना, कित्याक तें गोट बांदलोलें. आनी जी कोण आयकतात पूण कांयच करिनात ती बुन्याद मारिनासतना आपलें घर दोत्तलें बराबर बांदतल्या मनशां सारकी. हांव आयलें ताचेर उदकाचो लोट बसना फुडें तें रोखडेंच मोडलें आनी ताचे सारकें घरटन जालें.